प्रत्येक तरान ग्लेन तुझो पूत तुका सेवन ताचे जिवीत विश्वासीपणाचे जिवीत ह्या विश्वासीपणाच्या जिविताचे पैण तुका सेवन तो आरंभ करूंक आसतना आनी सगळे ताचे मुखले जिवीत विश्वासाचे कुटुंबांत कशे बापय आनी आवय जेजू तुका समर्पिले जावन जियेत आसतना ग्लेन आज तावन त्याच सोम्यांक सेवन आणि तुझ्या संगता सोम्या संगता हर एक दीस म्हणले बरी ताची जिणे सर्व मुखार सत्ता आसतना सोम्या जेजू ह्या संदर्भार ह्या सकाळच्या वेळा हांगासर आमी एका कुटुंबा भाशेन संगता जमल्या हांगासर सर्वांचे तुझे पवित्र म्हणजे कृपा धाड आनी मातसो मेस्तांक तुजो मोग जाणा जावंक तुवें आमकां गिफ्ट जावन दिल्लो भावार्थ आमचो कर्ण हर एक दीस आमच्या कुटुंबांत जियोंक आनी आमच्या कुटुंबा जिणेंत येवचे सर अनवरां जावंक पुरो अवघडा जावंक पुरो बेसांवां जावंक पुरो तुवें दिल्ली ताळेंतां जावंक पुरो सर आमची कर्ण घेवन तुज्या संगता मोगान रावण जियोंक जाय अशी कृपा हे आमच्या कुटुंबाक तूं फावो कर अशें सोम्या जेजू आमी तुजी भुरगीं तुजो पूत आनी तुजी धूव जावन हर एक दीस ह्या संवसारांत प्रत्येक तरान कुटुंबा जिवितांत तुवें सरासून दिल्ल्या ह्या संवसारांत जियेत आसतना तुका मोगाची जावन देवा तुजी कुशी कर हर एक दीस तुज्या पुता जेजूक सेवन मिसाच्या बलिदानांत तुजो मोग अनुभव कर आनी तोच मोग कुटुंबांत एकामेकां वांटून दिवन आनी जियोंक जाय अशी सर कृपा आयच्या दिसा प्रत्येक तरान ह्या कुटुंबांक तूं फावो कर आनी अशें आमी तुजी मोगाची भुरगीं जावन जियोंक आमकां कृपा दिता आसतना सोम्या जेजू तुज्या आवयक मरयेक तुवें आमकां दिलाय आम्हा सर्वां पासून प्रत्येक तरान कुटुंबा पासून हर एक दीस ती तुजे लागीं विनंती करता आसतना आयच्या दिसा प्रत्येक तरान विल्ली आनी ग्रेसी आनी ग्लेन ह्या कुटुंबांक प्रत्येक तरान ती मरी जाय अशी सर कृपा आनी बेसांवां मागोवन दिवं दी आनी हर एक दीस देवाचो ह्या जेजूचो मोग जाणा जावन हें कुटुंब प्रत्येक तरान ग्लेन ताची जिणी ह्या संवसारांत जियोंक जाय अशी कृपा ती मरी आमकां हर एक दीस मागोवन दिवं दी म्हणून आमी त्या सुमेत लागीं मागया
आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज मुखार येवं, तुझी कशी आमचं सुखकारी आणि आम्ही आमचे शिकलेल्या तसे अशी कामूस आणि आम्ही प्रमाण मरे परमरले सम तुझे सनाता श्रेमते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगसी जेसु सरस्वती तुमचे स्वयासो सर्वपुदिता देव बाप पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचे आपला आशीर्वाद करून बाबाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बाबाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे ग्लेनचे सदा सवानीचे तुझी कृपा असो. आमेन. थँक्यू. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वड तुमचे सोबे आसू मोगाच्या विल्सन ग्लेन आणि मोगाच्या बॉबिनो या दिसाचो महत्व आम्ही आता प्रस्तावनात ऐकूया. मोगाचनो एमकरिस्ताच्या मेजाबोवरी आज जाल्ल्या तुमकां समेस्ता मोगाचो स्वागत. आज विन्स्टन ग्लेनाक वर्त्या संतसाचो आनी संभ्रमाचो दीस. आज पयले पोटी पवित्र उंड्या आनी वायना रुपार एमकरिस्तांतल्या जेजू काळजां सेव व्हडा अत्रेगान राखून दवरलो वर्तो दीस. जेजू जिविताचो उंडो आत्मीक काण जावन ताका स्विकार करतना सदांच जेजू बरी जावच्याक आनी ताच्या मेटांनी सरच्याक
ह्या मिसाच्या बलिदाना वळी करपा मागया. सांगातास एमकरिस्तींक तयार केल्ल्या येसाकांक, ब्रदरांक, शिक्षकांक तशेंच देवबिरातीन वाडयलेल्या आवय बापाय पोदोर मोदोन आनी सैऱ्यां पासत प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वळी मागया. Kiedy warto suntos देवानच विल्सनाक आज आपलें आसान जावन घेवचें, ताच्या काळजांत देवान येवचें आनी तो देव येता न्ही केवल आयच्या दिसा खातीर बगर सदांच विल्सना सांगात रावून तो येता. देखून केदो व्हडलो संतोश देवान आमच्या भुरग्यांत येवचें, आमच्या कुटुंबांत येवचें आनी ताच्या देण्यांनी आमकां भरचें. देखून आज प्रत्येक जावन विल्सन ग्लेना पासून मागया. मस्त दिसांची तयारी ताणें केल्या. ह्या दिसा पासून ताच्या आवय बापायन मस्त व्हांवन काडल्या आनी खंडीत जावन जेजू हें जाना. देखून आज वर्ती देणी घेवन जेजू ताच्या काळजांत येता आसतना खरो संतोश, धदोसकाय, समाधान ताचें तें आसूं आनी सगळ्या कुटुंबाक देवाच्या आशिर्वादाची भरती मेळो म्हूण मागया. हें बलिदान नितळ काळजान भेटोवच्याक एक कडीभर आमच्या पातकांची आमी दूख धरया. सांगत आमी म्हणया, हांव पातकेंत सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसरून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवाळ अपराध. ह्या पासून बगेबोन सदांच संवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Jesus Christ.
तुव्या सुम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सडबंदारा तुझ्या कष्टा मरणाच्या बुगडा साक वो अजापांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. या तुझ्या मासा रक्ताच्या यज्ञ जेवणाची ताण आनी भूक आमच्या काळजांनी वाड असे तुझे सडवणीचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुझ्या जिवन आनी मोगान आमी अधीक बरो. ये तुझ्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू. सो बापा सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. तवळ मोइसेन सर्वेस्पराची सर उतरां आनी सर कायदे लोकांक सांगले आनी सगळ्या लोकांन एका ताळ्यान जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्परान सांगली सर उतरां आमी पाळटल्यांव. देखून मोइसेन सर्वेस्पराची उतरां बरोवन घाली आनी दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायेलीच्या 12 कुळयांक 12 पत्रांचे खांबे उबारले. उपरांत तांणी इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले. तांणी होम बली भेटयली आनी पाड्यांक मारूंक सर्वेस्पराक शांती बळी भेटयली. मोइसेन रक्तांतले अर्दे काडून एका आयदनान घाले आनी उरले अर्दे रगात वेदीचेर शिमटयले. ताणें सोल्ल्याची पुस्तक घेतले आनी ते लोकांक वचून सांगले. तांणी जाप दिवन म्हळें, जे कितें सर्वेस्परान सांगलां ते सगळे आमी पाळटल्यांव. आमी ताका विधेय जातल्यांव. उपरांत मोइसेन रगात घेतले आनी ते लोकांचेर शिमटोवन म्हळें, हे ते रगात सर्वेस्परान ह्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ले सोल्ल्याचे देवाचे उतार हे. ताची पदवी ताणे केली विचित्र कृत्या आमी वर्णितेल्या. सर्वीचो मुडो सर्वेस्पराला कामिलो. इतले कोणी मोळपाच्या कोपान ताणे आज्ञा दिली. अंतराळाची दारां ताणे उगडली. तांच्या काना जेवणाक पावसा बरी मान्ना ताणे धाडले. सर्गींचो उंडो ताणे तांकां दिलो. सर्गींचो उंडो सर्वेस्पराला कामिलो. मनशाने केल्लो बलिस्तांचो उंडो दादोशी जायसर ताणे तांकां पोसली. आपल्या उजव्या हातांत जिखून घेतल्या पर्वतार. आपल्या भाग्यवंत गांवांत ताणे तांकां पावयली. सर्गीचो उंडो सर्वेस्पराला कामिलो. सर्गीचो
Jivo undo sergitam devlolo zo konundo kata to sasta jiye dolo सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं जुवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येशूया. त्यावेळी जेजून सुदैवांच्या जोम्यांक म्हळें, हांवच तो सर्गीन तावन देवोन आयलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनांक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतच हांव तुमकां सांगतां, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे तें जीव आसना. सो कोण म्हजें मांस खाता आनी रगत पियेता ताचे थंय ससनांचो जीव आसा. आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवांत बापान म्हाका धाडलां आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गार तावन देवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय, ते मरण पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनांक जियेतलो. देवाचे उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता. म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन म्हणटा तुमी जेजू. जेजू क्रिस्ता ते भोवमुगाच्या भावान आनी भयणीनो, प्रत्येक तरान ग्लेन हेच्या दिसा तुका सांगूंक हांवें हाचे 2 पॉयंट. फर्स्ट बेस्ट फ्रेंड आनी सेकंड बेस्ट गिफ्ट. तुका सदांय मम्मी इस्कोला वेतना टिफीन दिता न्ही गी, टिफीन बॉक्स दिता आनी तातूंत तुका जाय जाल्यार बरें खाण प्रिपेर करून दिता. तेन्ना परकावन पाटी येताना टिफीन खाली आसता की फुल्ल आसता? खाली आसता. मागीर फाल्यां परतून खालीच टिफीन व्हरून येता की ना? परतून मम्मी बरें दिता न्हय गी? तो हर एक दीस मम्मी तुका कितचें जाय तें टिफिनांत घालून दिता तुज्या कुडीक खाण. आज तावन तूं जेजूक पयले फावटी स्विकार कर न. आज तावन तूं हर एक दीस मम्मीन दिल्ले टिफिनांतलें खाण तें एका घडयेक मात परमात सांजेर परतून भूक लागता. परतून मम्मीन कितें म्हण प्लेटीन घालून दिसी. पूण आज तावन जेजू तुजे थंय येता, ताकाच तुका दिता तुजी भूक थांबोवंक आनी तुज्या संगात रावंक. एक बेस्ट फ्रेंड जावन, कशें डॅडी आनी मम्मी तुका बेस्ट फ्रेंड जावन आसात की ताचे की 10 बेस्ट म्हणले बरी. जेजू आज तावन तुजो एक फ्रेंड जाता. तूं हर एक दीस मम्मी कडेन उलयताय, डॅडी कडेन उलयताय, तुज्या फ्रेंड्सा कडेन उलयताय, थोडो वेळ मात उलयतात. पूण जेजू तशें न्ही. हर एक दीस तुज्या संगाता आसता ह्या कुमगारा मारिफात तुज्या संगाता जियेता आनी तुका संगात दिता. एक बेस्ट फ्रेंड बरी तो तुजे लागीं उलयता. आनी आज तावन तुका आनी एकलो जण आसा उलोवंक. कशें तूं मम्मी कडेन क्लासीन तुका आडे जालें, कितें जालें, तुज्या फ्रेंडान कितें फायटींग केलें कडेन सांगता की, तशें आज तावन तुवें जेजू कडेन सांगूंक आसा. हर एक दीस मिसाक येवन जेजूक कुमगारांत स्विकार कर न
आनी जेजू लागीं घरा वचून मागण्या करता आसतना ते उलोवंक आसा आनी सांगूंक आसा आज कितें बरो होमवर्क दिला आनी हांवें कितें केलां तितलें मात्र न्ही म्हाका इतली पुरासन जाल्या तो कितें आनी कितें सकत जाय स्ट्रेंथ जाय तेजे कड तुका आज तो बेस्ट फ्रेंड जावन म्हणचो जेजू तुका तुज्या संगात आसा आनी ताका ताचे कडेन ते उलोवंक आसा आनी देवान आमच्या मेस्तांक प्रत्येक तरान क्रिस्तवांक बेस्ट गिफ्ट जावन ताच्या पुताक दिला आनी आयच्या वंजलांत आमी आयकले बरी जो आमच्या वंजलान सांगले बरी जेजूचे खरें मांस आनी ताचें पिवन आमच्या मेस्तांक ताण भोगोवचें तसलें ह्या संवसारांत असलें खंयचेय काण ह्या इस्रायल परजेक सर्वेस्परा देवान मान्ना दिवन पोसलें तांच्या यात्रेक पळयनार सर्वेस्पर देव तांकां जाय आसलें तात्कालीक काण दिलें तांणी पूण आज ताच्या पुताक जेजूक आमकां दिला आनी आयच्या दिसा हांगासर आमी जमल्या सर्वां निजायकी बागी कित्याक म्हळ्यार ग्लेन आयच्या दिसा जुबलेवाच्या जेजूक स्विकार करता 2025 वर्स जेजूचे जुबलेव ह्या संवसाराक येवन जेजू 2025 वर्सां संपता जेजूचो जुबलेव आचरण करता आसतना त्याच जुबलेव आचरण करच्या जेजूक ग्लेन आज स्विकार करतना ताच्या संगाता ताच्या संतोशान भागीदार जावंक आमी सर हांगासर आयल्या सर्गींत हांव देवान आमची आत्मीक भूक तापोवंक ताच्या पुताचे मांस आनी रगत दिला आनी अशें ह्या संवसारांत यात्रीक आमी भावार्थ जे देवा थंय दवरून जेजू सांगता आमचे मेटा घालतना हे आमच्या भावार्थाच्या पैणांक जाय आसलें काण आनी जेवान देवान आमकां फावो केला अशें आसता क्रिस्तांव मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो ग्लेन्ना आज पयले फावटी स्विकार करता जाल्यार जेजूक आमी आमच्या जिवितांत देवाक हर एक दीस जेजूक कुमगारा मारिफात हर एक दीस मिसाच्या बलिदानांत आमी स्विकार करता देवान दिल्ल्या बेस्ट गिफ्ट ताच्या पुता जेजूक आनी त्या जेजू सांगता विश्वासान प्रत्येक तरान ह्या वर्सा भरवसाचें वर्स म्हणून आमी आचरण करता आसतना भरवशान जियोंक आनी आमच्या विश्वासाची मेटां ताच्या सांगाता हर एक दीस जियोंक जेजू आमकां भरवसो जावन आसा अशें आसतना आमचें जिवीत आज एक घडी बरी आमी व्हरोन पळोवया सोम्या सांगता आमी कशें आसा की हर एक फावटी जुबलेव आचरण करता आसतना त्या जुबलेवाच्या व्यक्तीक जुबलेरेन ताका कितें जाय तें आमी करूंक आशेता ताका कितें पसंद आसा तें आमी रेडी करता आयच्या दिसा ह्या वर्सा आमी जेजूचो जुबलेव आचरण करता जेजू कितें पसंद जेजू कितें आशा आसा ह्या जेजून आमचे कितें कितें आशे आमचे जेजून आशे आमचे एकत ताच्या सांगात आमी रावाजी जीव दिल्लो देव हर एक दीस आमकां जाय आसलें उदक वारें रावंक भुमी सगळें दिल्लो देव आमच्या सांगात हर एक दीस आसा आमी ताच्या सांगात आसा हांगी संबंद कुमगार आमकां ताच्या संबंदांत हे करता ह्या ताचेच मांस आनी रगत आमी पियोवन देवाच्या संबंदांत एक जावन रावंक सोमी आमकां आपोवण दिता आनी एक तरान सांगचें जाल्यार एकाच कुडीचे सांदे आमी जावन जियोंक आसा क्रिस्तांव म्हणल्यार भावार्थ सोम्यान ते दवरन आनी आमी दवरला तो भावार्थ सोम्यान ते जेजू ते म्हणलें आमी आमच्या जिणे मारिफात प्रत्येक तरान कुटुंबा जिणेंत आवय बापूय जावन भुरगीं सांगाता आसून वडिलां सकट सांगाता आसून देवा थंय आमचो संबंद मागण्यांत प्रत्येक तरान मेसाच्या बलिदानांत मात्र न्ही घरच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत मात्र न्ही ह्या मागण्या आनी देवाच्या उतरांनी आयकून आमी जोडलेलो देवा सांगात आसलो संबंद आमच्या जिणेंत आमी दाखोवन दिवंक आसा त्या वेळा मात्र आनी एकलो आमकां पळयता कोण तो आमची वळख धरता न्ही बगार आमचे भितर आसल्या सोम्यांची जेजूची वळख धरता आनी अशें देवाक जेजूक सांगस जावन ह्या वर्सा प्रत्येक तरान जुबलेवाच्या ह्या वर्सा आमी आसतना त्या सोमे लागीं आमी मागया जेजू लागीं हर एक दीस उलोवन जेजू संबंद घट करन तो संबंद आमच्या जिणे मारिफात आनी एकल्याक आमी दिवया अशें आमी जेजूचे खरें भाव आनी भयण जावन पूत आनी धूव जावन ह्या संवसारांत जियोंक जेजून आमकां आपयला आसतना देवान दिल्लें बेस्ट गिफ्ट ताच्या पुता जेजूक आयच्या दिसा ग्लेन पयले फावटी स्विकार करन आज ताच्या जिणेंत हर एक दीस त्याच जेजूक स्विकार करन जेजू संगाता संबंद दवरन ह्या संवसारांत तो जियेतना ताचे पासून आमी मागोवंक हांगासर आयल्या आनी जेजू थंय आमकां असो भावार्थ आमी घट करन देवाच्या मोगांत एक जावन रावंक
अशें देवाची मोगाची भुरगीं जावन ह्या संवसारांत जिवंक ताणें आमकां आपयलां आसता. आयच्या दिसा काळजा भितर ह्या जुबल्यावाचें वरस आमकां कळीत आसा. बापसाहेबान दार उक्तें करन हें जुबल्यावाचें वरस आरंभ केलें, ह्या उक्तावन केलां. आमी सोमयांक हर एक दीस ह्या मिसाच्या बलिदानांत स्विकार करन आमच्या काळजांत दवरन भीक घाला म्हणून सारी जाय. आज ग्लेन आयच्या दिसा तूं जेजूक तुज्या काळजांत घेताय. पदऱ्यावर हर एक दीस कुमगार दिल्या मागीर कुमगार भितर दवरून बी घालता न्ही गे. हां, तर आज तुवें एक निर्धार करूंक आसा. तुज्या जेजूक तूं कुमगारांत हर एक मिसाच्या बलिदानाक घेवन स्विकार केल्या जेजूक तशें ते भितर दवरून काळजा भितर भीक घालता गी. भीक घाली ना जाल्यार बापसाहेबान सांगलें बरी, आमच्या काळजाचे एक द्वार ह्या एक बागील उक्तें करन आमी भायर पळोवचें नाका. दोनी बागील आमी उक्तें करूंक आसात. दोनी बागील उक्तें केल्यार मात्र जेजूक आमी संपूर्ण आमच्या काळजांत जागो दिल्लें बरी जाता. एक बागील मात्र उक्तें केल्यार अर्दें उक्तें केल्यार आनी अर्दे बागील आमी ह्या संवसाराच्या रटावळींत आमचें आस्त आमचें म्हणलें कितें आसा गे ताकाच आमी समर्पण जेजूक अर्दो मात्र जागो दिता. अशें आसता. ग्लेन आज तूं जेजूक संपूर्ण तरान जेजू तुज्या काळजांत येवन भितर येवन रावता आसतना त्या जेजूक तुवें हर एक दीस तुजे बागील उक्तें दवरूंक आसा. म्हणजे ताचे लागीं तुवें उलोवंक आसा. तो तुज्या सांगात बेस्ट फ्रेंड जावन आसा आनी तें जावन आसा तुका बेस्ट फ्रेंड. आज विकार जेजू तुका बायबल एक गिफ्ट जावन दिता. बायबल कित्याक म्हळ्यार देवाची उतरां जेजूची उतरां हर एक दीस तुवें वाचूंक आसात आनी तुजे कर्ण घेवंक आसात. पूण इल्ले दीस सरतना तूं बायबल खंय घेवन कोणच्या दवरीत. पूण हर एक दीस मिसाक आयल्या वेळार जेजूक स्विकार करतना देवान दिल्लें बेस्ट गिफ्ट जेजूक हांव स्विकार करता आनी त्या जेजू सांगात हांव रावता आनी त्या जेजूचो मोग करता आनी जेजू कडेन उलयता. हें जावन आसा ते हर एक दीस जियोवचें तें बेस्ट गिफ्ट जेजू सांगाता. अशें आसतना क्रिस्ता देव मोगाच्या भावान आनी भयणो, देवान आमकां दिल्लें गिफ्ट जेजूक दिलां. ताचें सांगात आमी रावाज आनी आमचो भावार्थ आमी ताचे थंय घट करन आमची मेळटा आमी गलीजे. आनी अशें ह्या संवसारांत जेजू सांगाता जियोवन ताका साक्ष जावन आमचे कुटुंबां जिवीत सरूंक मात न्ही आनी एकल्याक त्याच जेजूक आमी दिवंक आसा. आमच्या उतरां मारिफात आमच्या मागण्या मारिफात जावंक पुरो, ह्या एकाच्या ल्हान व्हड कामांनी जावंक पुरो आमच्या जिणेंत जेजूक आमी आनी एकल्याक दिवंक आसा. जेजू कशें आमच्या काळजांत आयला गे तो आमच्या काळजांत रावंक मात्र न्ही आमच्या जिणे मारिफात आनी एकल्याक आनी एकाडे उलोवंक अशें येता. आनी एकाडे आमचो संबंद दवरून देवाचो मोग कितें की म्हूण आमी पसारूंक आसा. त्या वेळार मात्र आमी हर एक दीस मिसाच्या बलिदानांत स्विकार केल्लो जेजू आनी एकल्याक पावता. आनी अशें आमी देवाची मोगाची भुरगीं म्हूण ह्या संवसारांत आसल्या हर एकल्याक कळीत जाता. अशें आसता आमच्या जिणेंत मागणें देवा ती दवरूंक आसो, संबंद दवरूंक आसो एक हातेर जावन आसतना जेजू सांगात आमी हर एक दीस त्या मागण्यांत आमचो संबंद घट करया. आनी अशें ह्या जुबल्याच्या वर्सां आज ग्लेनान स्विकार पयले फावटी स्विकार कसो जेजू आमच्या सांगात आसा म्हणलें उडास दवरया आनी त्याच जेजूच्या मोगांत हर एक दीस रावोंक आनी जियोंक जाय अशी कृपा तो सुसोमी आमकां दिवन दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा आमी मागया. ग्लेनान येव क्रिस्तान जेजू सेवता आसतना जेजू बरी जावच्याक गरज आसा तो आदार आनी आमकां सोमेस्तांक बरी बावार्थी जिणी जियोंक ह्या येव क्रिस्तांत तसो जेजू आपल्या बापा समोर आमकां खुरपेन आनी बळान बरो म्हूण मागया. आमची मागणी एक देवा समोर उबारया. तुजे मिसांव चलोन व्हरच्या आमच्या बापा साहेबांक, बिस्पांक, याजकांक, धर्मीक भाव भयण्यांक आनी सर लोकांक जेजू सस्नीक जिविताची खरी वाट म्हणल्यार परगट करूंक धैर्य आनी कृपा दिव म्हूण मागता. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी तांची जबाबदारी लोकांच्या उदरगते खातीर निस्वार्थपणे करूंक जाणवाय दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध पिढींक वळख जावन कश्टांच्या सर पिडेस्तांक तांची पिडा सोसूंक जाय ती कृपा आनी कश्टा वेळार फावो ती बुजोवन हेरांतावन लाभाशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमकां हेरेंगलांक जिजून सासनीक जिविताचे वाटेन चलोवंक वापून दिला
आम्ही ख्रिस्ती माऊल्यांचे जिन्मदारी हरिपोने जिवंक आदारी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आज एवकारिस्ताच्या सक्रामेंत घेवंक तयार जाल्ल्या ग्लेनाक तुजे आशिर्वाद घाल. ताणें सदांच जेजू बरी जावंक, जेजून शिकयल्ल्या शेगुणांनी वाडोवंक, नितळ निर्मळ खालतेपणाचे शेगुणाचे जिणी ताणें जियोंक, ताजी जिणी फळाभरीत जावंक प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या पवित्र बलिदानात एवकारिस्ताचो संभ्रम आचारसूंक आमचे संगी हजर आसच्या सर याजकांक तुज्या कृपया देण्यानी बर. जेजू क्रिस्ताचे मिसां फलाकपणी करूंक लोकांतान भरपूर सहकार लाभू दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. जेजू जिवीत असो उंडो जावन आसा, आमी सदांच आमच्या खणा जेवणाचेर देव ताची दराळ आशिर्वादा घालून दी आनी हर एका वावरड्याक ताच्या वावराचो फोड लाभून दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या वैयक्तिक गरजां पासून मागया. सर्गींच्या बोधायळ बापा, तुजे समोर आज आमी एका काळजा मनान आमची मागणी उबारल्या. प्रत्येक जावन ग्लेनाच्या काळजांत तूं येता आसतना तुज्या दैवीक थेने आनी ताचें जिवीत नंदन कर. सर्गींच्या जानवायन आनी शाणेपणान ताचें जिवीत बर आनी आत्म्याची देणी ताका दिवन ताचें जिवीत तुजे सारकें तें जावं दी. सांगतास ताच्या कुटुंबाच्या आवय बापायक, मोगाच्या सर्वांक तुज्या आशिर्वादान बर. हे मागणी आमी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाळून वो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोबांचो वंड आनी दाकांचो वायन आमी तुका ओपोवन दिता. जशें जायत्या कणांचो एक वंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या मातसो मेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उभार उब्या. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासोव्या. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदर आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय
जेजो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका धीन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो सासनाक तो आमचो करो याजा निरंतरी भेटों सवो याज्ञ ताणें घडोवन दवरलो आनी आमचे सडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली आमचे पसत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवण आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पसत वारयलेलें ताचें रगत पियेवन आमी निर्मळ जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सदाळ बारा सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून खिंदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसुंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसाक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूंचे तिसपरीच्या वाजतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाजलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराची हें रगत पातकांचे बॉक्साने मेळच्या तुमचे पासून आनी सुबेस्त मनशां पासून ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात Power so good purgatovia. Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्यान येतालो. बापा जेजूच्या मरणासोनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उदास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा आनी पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरोवचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टाक ते मेल्ल्या समेस्तांक तुजें बळजळीत मुखमळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्त जी दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मोरये देवाच्या माये संगाती
तुजो पती भगवंत जुजे भगवंत दमतता आनी सर्व काळें तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगात तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jesu vorbi, Tias Jesu sangata, Tias Jesu doi. पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेधार पापा सर्वंदन आणि वैभाव तुका सासनाच्या सासना आमीन. स्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गेचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बुरबुशानात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळते सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या थरदतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण जे पवित्र सभेच्या भावर्थाचे दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकपणान सांबाळ. तुजी येता राजवड चलयता सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. माया मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पासारया. संसाराचे पाप कापले आमची काकूक देवाचे शेळये संसाराचे पाप कापले आमची काकूक देवाचे शेळये संसाराचे पाप कापले आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी जिविताचो गुंडो ताका जेवता तो सासनाक जियेतलो म्हण आमच्या सोम्यान ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळ्ळली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गीच्या कुंवारा मोगाचो संदेया जेजू सडवून दारा पातक्याच्या आदारा कयाळपण सुखदारा जेजू काकूळ दारा सर्गीच्या कुंवारा मोगाच्या संदेया जेजू सडवून दारा पातक्याच्या आदारा कयाळपण सुखदारा जेजू काकूळ दारा. स्वादिक जेजू मोगाळ जेजू काळजांत म्हज्या राव तूं जेजू कश्टांत म्हज्या
शिमोनान सोम्या अर्गा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून पत्या उकाता सोबा मुड्या उकारी कारजान बिनवा शिमोनान सोम्या अर्गा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून पत्या उकाता सोबा मुड्या दयेन आमचे थंय सोम्या आयलाय देण्यान तुज्या आमकां यादोस केलाय सर्गीकारान आमचे पोशण केलाय मोगान तुज्या आमकां एक केलाय उपकारी कारजान बिनवा शिमोनान सोम्या अर्गा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून पत्या उकाता सोबा मुड्या बापा सासनाक तुझ्या दैविक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां पळयताय तो दीस पावसर माई पासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदे भोंवतणी एकठांय करून त्या समुद्रावर त्या सुखाचे सुफळ कोणा जेजूची आमोली कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय दिनवाचे काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतल्या आमा समेस्तांक तुवें बसयलेल्या सासनीक आनंदाच्या जेवणाक पावय क्रिस्तांच्या सम्या वरवीं मोगाच्या ग्लेन आज पयले फावटी तूं जेजूच्या काळजांत तूं घेतलाय पयले कुंभगाराक पयले कुंभसाराक तूं बरें तयाराय तुवें केल्ली आनी आज एक नवो अनुभव जेजू तुज्या काळजांत आयिल्लो तो अनुभव जेजू सांगता तुवें वाडोवंक जाय जेजू बरी तुवें जावंक जाय त्या देखून बरें करून तुवें शिकोवंक जाय एक आनी दुसरें तुज्या पप्पा मम्मीक मोग करूंक जाय दिसपट्ट मागणें तुवें म्हणूंक जाय आनी अशें बरो भुरगो जावन थंय वाडोवंक जाय न्हय न्हू ओके आमी सर पाद्र्याब तुजे खातीर मागलां आनी तुजे पप्पा मम्मी खातीर हांगा आशिल्ल्या कुटुंबाचे सर संदे तुजे सांगात आसात आज तुवें पप्पा मम्मी खातीर मागोवंक जाय आनी अशें आयचो दीस सदांच उडास दवरूंक जाय परत आमी सर याजक पाद्र्या सकट आनी हांगा आजरे सकट तुका बरें मागता तसो जेजू तुज्या सांगात रावून सदांच तुका बेसांव दिव आतां निमाणें खंतार म्हणच्या पयलें कोंत बेदीन आनी पवित्र पुस्तक नवो सल्लो तुका दिता हांव आनी तो कोंत घालूंक बेंचीन घालूंक आनी तो नवो सल्लो वाचूंक तुवें शिकोवंक जाय तुजे पप्पा मम्मी तुका शिकयतली न्हय तें उबें रावया सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं दाबाजीक आशिर्वाद घेवच्या तकली बगया सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिव आनी सांबाळूं आपल्या मुखामळ असो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मायपासान आनी काकुळतीन वागोव दुलो बाय तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिव आनी सर्व पोतवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सवे सदां आसूं वसोणयात क्रिस्ताचे शांतींत तुमकां धाडटा देवाची ओडकार
Mogacha Bavanar Benino, Contani Bentene, Moria Bayanam Kadevchi Katera, Servane Samisterniado, Prajit Kuru, Magne Kuru, Adiyam Kantra, Somia Sangata, Sadans, Tachi Burgesa Jumcha, as Pratikridin clan, Jesu Kupila Kumgaran Sil, Tasa Sound, as he Contani Benten, Tachagadan Galtana, Sadans, Moria Maek Mankuru, Adiyam Kantra, सोडविण्याच्या मिस्त्रान संपूर्णपणे आपणाकस समर्पण जायची कृपा माग्या बोगाडा सर्गेंच्या बापा हे कोंतनी बेंतेन प्रत्येक साव तुझ्या आवयक आमची आवयकन गुर्त साव आणि आमकांत्र सदांच देवाची कशी करून तूं आमकां आपोवन दिताय जें कितें तिणें सांगलें जो कितें सांगता तें तुमी करा ह्या कोंता मारिफात तुजे सोडविण्याची मिस्तर आमी नियाळतना ह्या बेंतेने मारिफात प्राजीत संस्कार आमच्या जिवितांत परत परत घेवंक आनी सदांच तुज्या मोगान जियोव तूं आमकां कृपा दी ह्या कोंत आनी बेंते तुजी मिस्तार आशिर्वाद घाल आनी ह्या भुरग्याक सदांच तूं राख आनी सांबाळ ताकाय तुज्या मोगान भर हे मागणें करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे भगवान कुर्सके कुर्वेन निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन Amen.
शिकोंचे